हाय माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुम सगळीं? सजमोता तुम सगळीं बरी हाय म्हूण आनी आमी हाय बरी. आयज आमी चिकन आनी एक घाल फ्रायड रायस कोताय. चिकन फ्रायड रायस हांवें चोय शीत करपाक हाफ केजी बासमती तांदूळ घेयले. हेजें हांव शीत कोतोलें आनी मागीर तें मिक्सिंग करपाक हांवें चिकन घेयलां. हाफ केजी ब्रेस्ट हाडोलें, तें बॉयल केलें. आतां तें फ्राय कोतो हांव मागीर. सो तांतीं घेयलें. स्प्रिंग ऑनियन घेयला, एक बटर घेयला, 5 वेजिटेबल मॅगी घेयला. तुमकां जाय जाल्यार चिकन मॅगी देवन घेवपाक जाता. हांव वेजिटेबल घेता. पाव किलो कॅरट घेयले, ते बारीक कातोले हेचोय. आनी पाव किलो फ्रेंच बीन्स घेयले, तेय बारीक कातोले हितून कोण. आनी हांवें आतां हेचो गॅसीची एक कायल दवरल्या. तितून आतां तेल घातलें तें फ्राय करपाक कॅरट. आनी मातशें तेल गरम जालें म्हणटकूच त्या कॅरट हांव त्या कायलीन घातलें. आनी तें मातशें अशें करून हें करपाचें, फ्राय करपाचें. आतां हें सगळें घेयलें न्हू, तें सगळें फ्राय करतलें. फ्रेंच बीन्स मागीर चिकनूय फ्राय करतलें, सगळें फ्राय करतलें. आनी हेचें हांवें शीत करपाक एक आण्या उदक घायलां. आनी तितून आतां येदेशें तेल घाता. आनी त्या उदकान हरकत काडटा आनी मागीर तांदूळ घातलें. हरकत येयलें म्हणटकूच हांव मागीर तांदूळ घातलें. आनी आतां हेचें हांडी धाकून दवरता उदका हरकत काडपाक. आतां कॅरट मातशें भाजत येयलें आनी तितूंकू आतां फ्रेंच बीन्स घाता. ही तितूंकू भाजयता फ्रेंच बीन्स आनी कॅरट हेका बरो. बरी भाजूंक जाय ती आं, मातशी मोव जावपाक जाय. आनी तितून आतां मातशें वगता मागीर मॅगी घातलें. नाजाल्यार टेस्ट मागीर येयना न्हू, भाजी टेस्ट येयना मॅगी घायना जाल्यार. मिक्सिंग कोता आसून घालीत जाल्यार जायना, भाजीकूय मातशी टेस्ट येवपाक जाय न्हू. आनी मागीर हांव मिक्सिंग कोता आसतना सोया सॉस आनी रेड चिली सॉस घातलें. रायस मिक्सिंग कोत्ता दोन तें हांवें तुमकां दाखयलें ना न्हू, सोया सॉस आनी हें तें मागीर मिक्सिंग कोता आसतना घातलें. आनी आतां तितून मॅगी घाता. दोन घाता कित्याक तें चड आहा न्हू तेका लागून. आनी मिक्स करपाचें. आतां आमगे फ्रेंच बीन्स आनी कॅरट जाले फ्राय. ते आतां एक बावलां काडटा. तितलेंच आनी तें तेल घाता. आनी ते स्प्रिंग ऑनियन आहलो न्हू तो फ्राय कोता. थंय मातशें फ्राय कोता, चड फ्राय कोना तेका. ते तांदूळ घायले आनी आतां ताल्ली दाखयता. अच्छा आतां आमगे स्प्रिंग ऑनियन जालो, तोय आतां तितून मिक्स कोता कॅरटाकूच.
आतां चिकन फ्राय करता. बॉयल केलो न्हू तें पयलें, तें आतां मातशें फ्राय करता चिकन. तेका ऑलरेडी मीठ लायन मागीर बॉयल केलोलें पयलें. तेका तो कांय घायना, मॅगी कांय लायना. तें मीठ घायलो आहा न्हू तेका. तेंय बरें फ्राय करता मातशें करून. तुमगे चिकनूय फ्राय जालें आनी आतां तें काडटा. एकूय हितून घायला कित्याक आतां सगळें मिक्सिंग करपाचें न्हू तेका लागून. सो आतां तांतीं घेयल्याय ती फोडटा. पयलीं धुयलो ती हांवें आयदनां घालता. तितून आतां तें मीठ घायला. तें मीठ घालून बरें ग्रेव्हीन मॅश करता तांतीं. तांतीं बरी मॅश करून जालीं आनी आतां सो आतां कायलीं घातली तांतीं फोडून ती. सो कायलीं आतां तेल घाता. ती घाता आतां. तें बरें करून चाळपाचें. बरें करून जावन येवपा जाय ती. हें जावन जावपा जाय. आमी भुजी कोताय चोय तांतयांची तेशें कोन्न. सो आतां तांतीं फ्राय करून जालीं आनी आतां ती तितूंत चिकन बी काडून तितूंत घाता. तुमी ट्राय करा ही रेसिपी आं चिकन फ्राय रायस. आमी कितको कोताय ती आमी तुमचे बारा शेअर कोताय. सो आतां मुगे शीत जालें रेडी आनी आतां तें उदक ड्रेन कोता भायर घालता. सो आतां आमगे शीत जालें रेडी आनी आतां आमी मिक्सिंग करपाक रेडी करता. एक हांडी दवरता आनी मागीर मिक्सिंग कोता दाखयता तुमकां. सो आतां हें हांड्या थोडें शीत घायलां आनी आतां तें सगळें मिक्स केलो न्हू कॅरट बीन तें घाता. थोडे घालून मिक्सिंग करपाचें. अशें करून बरें करून मिक्सिंग जावपाचें स्लोली. तें तांदूळ मोडो शिरकोण. सो आतां मिक्सिंग हाफ कोन्न जालें आनी आतां तितून मॅगी एक उडयता आनी ती मिक्स कोता. आनी तेशें सोया सॉस घालता. डार्क सोया सॉस चड घालपा न्हू आं थोडेशें. आनी रेड चिली सॉस घालता. तेंय घालून मातशें मिक्स कोता. आनी टेस्ट करून पळोवपा जाय कितू मॅगी जाय कितें जाय तें. आं आतां उरता सगळें मिक्सिंग कोता आनी मागीर मेळटा तुमकां. गायज आतां फ्राय रायस आमगेलो जालो रेडी आनी खावपाकूय बरो जाला. आनी तो आतां बावलां सर्व केला. आतां तो मागीर तुमकां टेस्ट करून सांगतलो एबनर केसो जालो तो. गायज कशें आहाय तुमी सगळीं. सजमता तुमी सगळीं बरो आसता म्हूण. तो राज मामान कितें केलें तें खबर आहा तुमकां.
चिकन फ्रायड रायस आनी असोय चिकन लॉलीपॉप हांवें केल्ली म्हळ्यार तेजी रेसिपी घायलो आहा. आतां हांव मुगे चिकन फ्रायड रायस एन्जॉय कोता. तुमी एक बायट घे. चिकन लॉलीपॉप. Awesome guys. काय बोल झाला. तुम्ही रेसिपी ट्राय कराय. व्हिडिओ लाईक झाला जाल्यार लाईक कराय. फ्रेंड्सां बरोबर शेअर कराय. आणि न्यू आहा ती सबस्क्राईब कराय. बाय बाय. आतां मुगे फ्रायड रायस एन्जॉय कोता. Thanks for watching guys. जर व्हिडिओ लाईक झाला जाल्यार लाईक कराय. फ्रेंड्सां बरोबर शेअर कराय. आणि न्यू आहा ती सबस्क्राईब कराय.